सोम्या रावता तुझ्या कळसात सावधन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या कळसात सावधन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेकता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेकता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जेवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो माका हर एक दिस तुझे पगार माका जीव नाका मोजा जेसू मोजा सोम्या मोजा देवा मोजा जेवा सांडे नाका सोडे नाका पावतो माका हर एक दिस तुझे पगार माका जीव नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या कळसात सावधन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या कळसात सावधन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेकता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेकता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता मोजा जोड्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका सायचो माका तुझे विणे माका रावो नाका मोजा जोड्या मोजा इश्टा मोजा सैर्या मोजा सूर्या मोजा मोगा मोजा राया कोणी नाका सायचो माका तुझे विणे माका रावो नाका येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या कळसात सावधन्या येता तुझ्या मंदिरात सोम्या रावता तुझ्या कळसात सावधन्या तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेकता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता तुका पळोवपा शेता तुका मेळोवपा त्रेकता तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यान आम्ही जायत्यांनी आता न्ही तरी पयले ही काठ्ठो ना बांदूक इगर्जे बांदूक जायत्यान दान दिलां ना कित्याक नांव जोडूंक खंयच्या उद्देशान दिल्लें तुमी उद्देश कितें आसलो आमी सत नेना आसले हांव आनी आमी त्या दाळ चिंतले हांव व्हडलो इगर्जो बांदल्यार व्हडलो देव येवन रावता म्हणून न्ही पूण आज आमकां सत कळीस जाला आनी सत कळीस जाल्ल्या नंतर आमी कितें बांदीस कसलीं देवाळां बांदीस कसलीं काट्टोना बांदीस पत्रांची गी नासवन वेची देवाळ आमकां जाय गी पडोवन वेची देवाळ आमकां जाय गी सदां काळ उरचे तसलीं देवाळ आमकां जाय ती खंय बांदची आमचे थंय म्हळ्यार आमच्या कुडींत जो आसा तसो हांव म्हणलो देव येवन बिडार करच्या खातीर आत्मीक देवाळ बांदचे जिवे पातोर तुमी जाया म्हणटा देवाचें उतर ते जिवे पातोर जावन आत्मीक देवाळ बांदूंक आमचें देवाळ मात्र न्ही ते जिवे पातोर जावन हेरांचे आत्मीक देवाळ बांदूंक आमी सुकल्या तर ते हांव आसा सदां काळ आसा जो आसा तसो हांव म्हणल्या खऱ्या निजा देवाक येवन बिडार करूंक आमी तें देवाळ बांदूंक ना तर ताचे लागचें भोगसाने मागया आनी आमी
आमच्या ज्ञानार्पणान कितें केलां त्या वरवीं हेरां की ह्या संवसारांत पत्रांचें देवळ बांदूंक उत्तेजन दिलां तर एकामेकाक चेंबोकसने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पददा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोमिया काकळूत सोम्या काकळूत Krista kakrut Krista kakrut Somia kakrut Somia kakrut महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्रात्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गींच्या भोवमोगळ्या बाप्पा जसो तूं पवित्र आमी पवित्र जावच्याक तुज्या उतरां मारी पात आमची मनां काळजां कुडी आत्मे चिंतना उतरां भोगना सगळें आमचें जिवीत तूं नितळ कर आनी पवित्रपणांत आमकां जिवंक तूं वाट उक्ती कर त्या वरीं तुजें हजरपण आमचे सगळें सदांच जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे Ezekiel chapter 47 verses 1 to 12. Ezekiel 47 ओळी 1-12. मंदिरांतलें वाळचें उदक उपरांत ताणें म्हाका मंदिराच्या दाराशीं परतून हाडलो थंय मंदिराच्या उंबरापंदांतावन उदक भायर सरतलें आनी उदेंते वाटेन वळटलें कित्याक मंदीर उदेंतेक फुडो करून आसलें हें उदक मंदिराचे उजवे कुशींतल्यान वेदीचे दक्षिणेचे वाटेन वळटलें तेन्ना ताणें म्हाका उत्तरेच्या दारवटांतल्यान भायर व्हेलो आनी भायल्यानच बोवाडो काडून उदेंतेक फुडो करून आसा त्या भायल्या दारवटाशी हाडलो थंय दक्षिणेचे कुशींतावन उदक भायर सरता तें हांवें देखलें तो मनीस आपल्या हातांत एक मापासूत घेवन उदेंते वाटेन गेलो
आनी 1000 हात ताणें मेजले आनी उपरांत ताणें म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो. उदक म्हज्या पांयांच्या खांब्याक पावलें. ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो. उदक म्हज्या दोंपराक पावलें. ताणें परतून 1000 हात मेजले आनी म्हाका उदकांतल्यान व्हेलो. उदक म्हज्या पेंकडाक पावलें. ताणें परतून 1000 हात मेजले. पूण आतां थंय म्हज्यान उतरूंक जायना तसली एक न्हंय जाल्ली. कित्याक उदक सडल्लें. तें गूंड आसून तांतल्यान उपेवन वचचें पडटलें. उतरून वचोंक जायना तसली न्हंय तें जाल्लें. ताणें म्हाका म्हणलें, मनशा पुता, हें तुवें देखलें मू. उपरांत ताणें म्हाका न्हंयचे देगेर परतून हाडलो. हांव परतून पावलो तेन्ना न्हंयचे देगेर दोनूय वाटांनी हांवें जायते रूख पळयले. ताणें म्हाका म्हणलें, हें उदक उदेंती प्रदेशाचे वाटेन वळून आराबाक देंवता आनी तें दर्यांत मिठा उदकाच्या दर्यांत पावतच मिठा उदक गोड जाता. जंय ही न्हंय व्हाळटा थंय सगळे प्राणी तांतूं भोंवतात ते सगळे जियोंक शकतले आनी जायती मासली आसतली. कित्याक जंय हें उदक पावता थंय तें भलायकी हाडटा. जंय तें व्हाळटा थंय सगळें जियोंक शकता. येन गेदीतावन येन एग्लायमा पर्यंत मासली पाकपी दर्या तडीर उबे रावतले आनी आपलीं जाळां ते सुकोवंक घालतले. महादर्यांतले मासले परी जिन्साची भरपूर मासली तांतूं आसतली. पूण कोंडां आनी उतळ तळी गोड जावची नात. ती मिठा पासून सोडूंक जाय. न्हंयच्या दोनी कुशींच्या देगांचेर सगळ्या जिन्साची फळ दिवपी रूख वाडटले. तांची पानां बावची नात आनी ते केदींच फळावीन जावचे नात. हर एक म्हयन्यांत ते नवीं फळां दितले. कित्याक तांचे पासत उदक मंदिरांतावन येता. तांची फळां खाणाक आनी तांची पानां वखदाक उपकारतलीं. देवाचें उतार हें. देवाचें आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या. आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या. राकोतरा सर्गीच्या राजा. राकोतरा सर्गीच्या राजा. वेगीत पाव ससनाच्या सुका. वेगीत पाव ससनाच्या सुका. बाहेर सर आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या. बाहेर सर आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या. कर तुझे शास्त्री देवाचे राज. कैसरासा सर्गीचे दार. घर तुझे शास्त्री देवाचे राज. कैसरासा सर्गीचे दार. बाहेर सर आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या. बाहेर सर आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या. सदांचो उसार बावट तुझो काळजांत पेटय मोगावचो. सदांचो उसार बावट तुझो काळजांत पेटय मोगावचो. बाहेर सर आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या. बाहेर
आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या वैरस आत्म्या मोजा ओलो मार देवा तुझ्या राकोंतरा तरकीच्या राजा राकोंतरा सर्गीच्या राजा वेगील तुपा ससनाच्या सुता वेगील तुपा ससनाच्या सुता वैरस आत्म्या मोजा उलोमा देवा तुझ्या. कोरिंदकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अध्याय 3 9-17. देवाचे सेवक. आमी सर देवाच्या सेवेंत 6 वावराडी. देवान म्हाका दिल्ले कृपेक सरी जावन एक माहेतवंत आनी कारबारी बांदप्या बरी हांवें बुन्याद घाल्या आनी आतां ताचे वयर दुसरो एकलो बांदप सडयता. पूण आपूण कशें बांदता ते विशांत हर एकलो सत्राय घेवं. कित्याक येदुळूस घाल्ले ते बुन्यादी शिवाय दुसरी बुन्याद कोणायच्यानी घालूंक नजो. पूण हे बुन्यादीचेर भांगारान रुप्यान मोलादीक रत्नांनी रुखान तनान वा भातेनान कोणी बांदीत जाल्यार हर एकल्याचें काम स्पश्ट दिसून येतालें. सोम्याच्या दिसा तें परगट जातालें. कित्याक तो दीस उज्यान उदेतालो. अशें उजो हर एकल्याचें काम वारोवन पळयतालो. कोणीय मनशान हे बुन्यादीचेर बांदलें बांदप भस्म जायनासतना उरास जाल्यार ताची मजुरी ताका मेळटली. ताचें बांदप लासात जाल्यार ताणें नश्ट भोगीचोय पडटलो. तरी पूण उज्यांतल्यान उतरून शाबीत आयिल्ले बरी तो बचाव जातलो. तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर्ण आसा म्हूण तुमी नेनात. जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी. देवाचे उतारे. देवाचे उदुपकार. Alleluia, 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 Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सांजो हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 2 वोल 13-22 पर्यंत. John's Gospel chapter 2 verses 13-22. जेजू देवाळ शुद्ध करता. जुदेवांची पास परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो. देवाळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटयतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले. हें पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सगळ्यांक बोकऱ्यां आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले.
वाटावगारांचे मांड ताणें ओमते घाले आनी तांची नाणी शिंपडायली. पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो, खाडा ते हांगा थावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात. तो तुज्या घराच्या उर्बेन हांव लासतां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो. जुदेव तोळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हणून कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोडून घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. जुदेवानी म्हळें, कितें हें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय. पूण जेजू उलयल्लो आपल्या कुडीच्या देवाळा विशयांत. ताणें अशें सांगिल्लें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. देवाचें मंदिर पवित्र आनी तेंच मंदिर तुमी म्हणटा सांपावल. देवाचें खरें मंदिर कितें म्हणून जाणा जावंक देवाचें उतर आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो, 2019 इसवे उपरांत कोरोना आयिल्ल्या उपरांत कितें जालां म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. जायत्यो इगर्ज्यो खाली पडल्यात. ह्या इगर्जेक वेसो लोकय उणो जाला. मात न्ही पाश्चात्य गांवांत युरोपांत जायत्यो इगर्ज्यो सेल जाल्यात. खाली आशिल्ल्यो देखून कोणी येनान देखून विकल्यात. आनी अख्ख्या इंग्लंडांतच 35,000 इगर्ज्यो आनी कोपेलां तांणी मुस्लीम भावांक विकल्यांत खंय. तशेंच युरोपांत जायते कडेन व्हडलीं व्हडलीं काथेद्रलां बासिलिकाय खाली पडिल्लीं तीं तांणी मुस्लिमांक विकल्यांत. 12 वर्सां पयलें इंडियन एक्सप्रेसार मेन पेजीचेर आयिल्लें तें आर्टिकल म्हज्या फायलांत आजुनूय आसा. जर्मनांतली पीटर एंड पॉल कॅथेड्रल ती खाली पडिल्ली देखून मुस्लिमांक तांणी विकल्ली आनी मुस्लिमांनी ती तांची व्हडली मस्जीद करून घेतल्या. आनी वेगीस आमी पळयतले आमच्या भोंवरी आशिल्ल्यो इगर्ज्यो खाली पडटल्यो, बांदपां खाली पडटलीं, काट्टोनां खाली पडटलीं. मात न्ही जेजून सांगल्या प्रमाणे व्हड व्हड पातोर तुमी पळयतात मू पात्रांचेर पातोर उर आसना म्हणटा देवाचें उतर. मार्काच्या वांजेलांत 13 वळी 1 आनी 2. मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2 ऐका. जेजू देवाळांतलो भायर सरतस ताच्या शिसा मदलो एकलो म्हणालो, पळय मेस्त्री, कसले फातर हे, कसली बांदपां ही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, ही सर व्हड बांदपां तूं पळयता, व्हड बांदपां तुमी पळयतात मू. हांगा फातराचेर फातर उरसोना, सक्कडी कोस लावन घालतले. हे दीस बेगीन येतले. कित्याक हे उतार म्हजें न्ही, हे उतार जेजूचें. हे उतार प्रवाद्यांचें न्ही, हे उतार जेजूचें. सक्कडी कोस लावन घालतले. देखून जायते फावटी हांवें उल्लेख केला. ती कोरोना म्हणली मारे कारपीड आयिल्ल्या वेळार, इगर्जे बंद पडलेल्या वेळार, कोपेलां बंद पडलेल्या वेळार एक पिक्चर मेसेज म्हज्या मोबायलार आयिल्ली. इगज बंद दवरल्या, पूण इगजे मुखार रुको म्हणत ते एक जण बसल्यात आपल्या उस्क्यार पवित्र पुस्तक घेवन आनी एकामेकाचे हात धरून दोळे दांपून ते मागोवन आसात. आनी सकला बरयलां, इगज खाली पडिल्ल्या कडेन बंद आसल्या कडेन बरयलां, दीस इज बिल्डींग. आनी हाता हात धरून मागतेल्यांक थंय एक कॅप्शन दिलां, दीस इज चर्च. दॅट इज बिल्डींग एंड दीस इज चर्च. ही पवित्र सभा हांगासर आनी भायर कितें पळयता तुमी, ती बिल्डिंगां. असली पवित्र सभा खंयसर दोग वा तीग सांगाता मेळटा, थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात. खंयसर दोग वा तीग सांगाता मेळटा, थंयसर आसा हांव
तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवे तांचे भेसावानी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवे तांचे भेसावानी. मातेवाचो शुभ वर्तमान हांगासर 18 आनी 20 आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 20. जंय दोग वातेक खंय दोग वातेक म्हजे नांवी सांगाता मेळटा म्हज्या नांवान म्हणजे जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांचे थंय हांव आसा तांचे मोदेगात. पण आमच्या इगर्जांनी कोणाच्या नांवान आमी सांगाता मेळटा. ही पेस्तां कोणाच्या नांवान जातात आतां सुरू जाल्यात ह्या म्हयन्यांत. हें ल्हानशें सवाल आमकां विचारल्या पुरो हें उतर आयकल्या उपरांत जर तर आमी जेजूच्या नांवान आमच्या कोपेलांनी जेजूच्या नांवान आमच्या इगर्जांनी जेजूच्या नांवान आमच्या पुणशेतांनी आमी सांगाता मेळना थंयसर जेजू ना म्हणटा देवाचें उतर. जांबरो सांताच्या नांवान सांतीच्या नांवान मरयेच्या नांवान आमी सांगाता मेळटा खंयसरी पवित्र पुस्तकांत बरोवन घालूं ना थंयसर हांव आसा तांचे मोदेगात म्हणून. व्हडलीं व्हडलीं फेस्तां जातात व्हडल्या व्हडल्या पुणशेतांनी थंयसर नव्यानं जातात मात्र न्ही दाबाजीक संभ्रम आचरण जाता कोणाच्या नांवान आसा गी जेजू थंयसर आसा गी जो आसा तसो हांव म्हणलो देव थंयसर हांव सांगना. तुमीच चिंतून पळया. देखून आज कितलें गरजेचें देवाचें उतर आयकून 7 जाणां जावचें. आनी म्हाका हें 7 कळीत जाल्ल्या उपरांत फाटल्या 31 वर्सां जावन खंयच्याच गरजेक देवाक भेटोवंक हांव वचना देवाक मेळोवंक हांव वचना. कित्याक आज तुमकां कळटलें भाव भयण खंयच्याच काडटोना न्ही जेजूनच म्हूण आनीक सामारीच्या स्त्रीक कितें म्हणालो जेजू जोस वंजल वसवर 4 आनी 23 कितें म्हणटा 21 जावन 23 ऐका. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 21 to 23. जेजून तिका म्हणलें जेजून समार्याच्या त्या स्त्रीक म्हळें म्हजें उतर सत मन बाये. देखून हांगा केवळ जेजूचें उतर हांव तुमकां प्रगट करना आसा. म्हजें उतर सत मन बाये ह्या दोंगराक जावं खंयच्याय दोंगरार जावं जेरुजालेमाक खंयच्याय जेरुजालेमांत जावं या खंयच्याय टेंपलांत जेरुजालेमाक कितें वेतले देव टेंपलाक वेतले जेरुजालेमांत जावं वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. आज जागो म्हणून खंयच्या जाग्याक गेल्यार आमकां देवाची वळख जायना भाव भयण. खंयच्या जाग्याक वचून खंयच्या टेंपलांत बसल्यार खंयच्या व्हड व्हड 12 करोडांच्या 15 करोडांच्या इगर्जांनी भितर बसल्यार आमकां देवाची वळख जायना. खंयच्या सांता सांतिनीच्या इमाजे मुखार बसल्यार आमकां देवाची वळख जायना. गुंपिनाली गोविंदा जावन खंयसर पळय लोकांचो कितें येता आवरा बरी वळो येता थंयसर वचून बसल्यार देवाची वळख जायना. देखून जेजू म्हणटा जेरुजालेमाक वचनासतना दोंगराक वचनासतना आराधन करचो वेळ जो येवचो आसा तसो हांव म्हणल्या खऱ्या निजा देवाक आराधन करचो वेळ येतलो. तुमी नेणा आसलेल्याक आराधन करतात. कित्याक दोंगराक वेतात नेना आसल्याक आराधन करूंक. कित्याक तुमी थंय टेंपलाक वेतात नेना आसल्याक आराधन करूंक. आमी जाल्यार जाणा आसलेल्याक आराधन करतात. आतां आमी म्हणटा कोण म्हणटा जेजू हांगा तो आनी ताची शीस. तो आनी ताची शीस. आमी जाल्यार जाणा आसल्याक आराधन करता. देखून तो मोळ्याक वेतलो तो खंय येतलो वरेविंगड प्रशांत जाग्याक वेतलो ह्या खंयच्या सरोवराच्या तडीक वेतलो. आनी एखादो तो सिनागोगाक गेला जाल्यार सिनागोगान तो खाली शिकयतलो. तुम्ही पळया लुकास वंजला वचो 4 आनी 18 जावन 21 पर्यंत 18 to 21. देवाचो प्रेरकत्व मुजेर आसा. जेन्ना प्रेरकत्व ताजेर आयलो पवित्रात्म्यान तो भरलो कुरप्यान तो भरलो. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूं बरी खबर प्रगट करनासलो. वडोली भावान कितलें बरें सांगलें. तूं कोणाक जेवणाक आपयल्या वेळार तूं जेवंक वचनातलो. ते जेवणार बसच्या पयलेंच तो तांकां तांची सूख दाखोवन दितालो. हेत्त आग्याच्या पिलानो म्हणून हेत्त कापाट्यानो म्हणून आमी चिंता तो सकट तो सकाळ सांगता बसून जेवतालो म्हणून तो अवकाश तो तांची सूख दाखोवन तांची पातकां दाखोवंक खंयसर ते सतत हांव देवातान पयस गेल्यात म्हूण दाखोवंक तो संदर्भ वापरतालो. देखून पवित्र कितें आत्मा मुजेर आसा देवाची
दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करून ताणे म्हाका अभिषेक केला आणि बंदेत असलेल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट दंचतेल्यांक सवकासाय आणि सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणे म्हाका धाडला. आज गरजेचे सरस्वती दया माया काकलो जोडची गरजेची. आज लोकांक सरस्वती वळख दिवची गरजेची. सर लोकांक सरस्वती पाटी हाडची गरजेची. भाव भयणीन बदलाक आमी आमची फातकी जिनी कान घेवन बँड वाजोवन डीजे वाजोवन आनी पुरशां करून बरें माजा मारून जेवणां करून फेस्तां परब आचारून करून आमी आनी पातकांत पडटा. ही कोणी सुरू केल्ली हांव नेना. ही धाबा जो ही आचारां ही फेस्तां आमी परपर वळयतना हाजो पयलें एक उद्देश आसलो. खंय फेस्ताच्या नांवान मनी कुटुंबां सांगाता मेळटालीं सैरेदेर सांगाता मेळटाले आनी तसलें आतांचे बरी आचारान नातलें. त्या पिरकेचें फेस्त जाल्यार एक दाबाचें मीस आसतालें आनी थंयसर ताच्या पयलीं आयतलें बेस्प आसतालें. ताच्या पयलीं जावं बरो कोंप्रिसो आयतार म्हणून बरो एक पुरशांवें आसतालो खंयचे असो साक्रामेंत असो. ते भक्त आसली भावार्थ आसलो खरें आराधन आसलें. पूण आतां तें न्ही. आतां परत शो जाला. देखून हांगा जेजू मुखार कितें सांगता ऐका. मुखार वाचून जातस पुस्तक कोवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिले आनी तो बसलो. थंय असलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर कोणचो नासता. तो तांचे लागीं म्हणालो आत्तां तुमी आयकल्ले हे पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें देवाचे उतार तो थंय प्रगट करनासलो. प्रवाद्यांचे उतार थंयच तो प्रगट करनासलो आनी ते ताचे थंय तें कितें जालां खरें जालां सच जालां म्हूण तो दाखोवच्याक. खंयच्याच घडये खंयच्याच देवाळाक ताणें मुखार दवरूं ना. भाव भयणीन बदलाक तो जल्म मारलो खंय मनीस जल्म मारलो खंय हेरा रसना सांगाता मन जाती सांगाता गोट्यांत. थंयच आमकां कळटा की तो रायकुवार जावन रावळ्यारान तो जल्मोंक ना. ताकाच ताणें खालतो केलो आनी त्या गोट्यान तो जल्मालो. आनी आज आमी कोरोडांनी करसून व्हडलीं बांदपां बांदता. ताच्या मानाक न्ही हांवें बांदलां हांवें इतलो लोकां कडचो पयसो जमो करून हांवें बांदला म्हणून. थोडे खाली बांदूंकूच ना वाट जाल्यार एक कडेन बांदले ताचे उपरांत आनी कडेन बांदूंक तांकां धाडटात. आनी कांय बांदूंक ना जाल्यार तांकां रावचें घर बांदतात. आज इल्लें तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाल्ल्यांक हें समजायचें भाव भयणीनो. कित्याक आयच्या तिनूय वाचपांनी आमकां कळटलें जो आसा तसो हांव म्हणलो देव मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. आपोस्तलांची कृत्यां 17:26 ऐका. Acts chapter 17:24 कितें म्हणटा. ओ संसार आसलो देव आनी तांतू आसलेल्यो सर वस्तू रचलो देव. सर्गा संसार संसार धनी जाल्ले नेमती. मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना. म्हणजे उतार गे मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी सर्गा संसार धनी जो आसा तो हांव म्हणलो देव वस्ती करिना. आनी तुमी चिंता तो वस्ती करता म्हणून मात्र न्ही. मुखार ऐका वा ताका कांय उणें पडलां म्हणून. मनशाचे सेवा साकरेची ताका गरज ना. तुज्या सेवा साकरेची ताका गरज ना. तूं ताका कितलो वळखलाय तूं ताजे म्हाका कितलो कालतो जालाय म्हणून दाखोवंक ती तूं करची सेवा. आतां दीस रात जाल्यार आमी हांगा सेवा करता जाल्यार ह्या सेवेची ताका गरज ना. पूण आमी ताका कितले वळखल्या कितले ताका आमी सत मानता कितले आमी ताका ताजी भिरांत आमकां आसा. खऱ्या निजा देवाक आमी सत मानता तें पळोवंक तो सोदता. ह्या आपोस्ताची कृत्यां 7:40 8 ऐका. Acts chapter 7:46-48. दावीद देवाक मानवलो आनी जाकोबाच्या देवाक एक घर बांदूंक आपणाक बाग फावो कर म्हणून देवा लागीं देवाळ बांदची आशा कोणाक दाविदाक आसली. कित्याक आपूण रावळ्यारांत रावता आनी थंय देवाचे पेटके आसा तम्मात आसा ती पळोवंक जावना ताका तितलेंच. पूण खंयसर पेट गेल्ली थंयसर देवाचे हजरपण ते बगताले वय मू देवाळ वोवंक जाता सांगा.
सांगा देखून देव कशी वरिना या कितें म्हणटा थंय एकाच जाग्यार उबारलेल्या देवाळांत तो बिडार करून देव कशी वरिना देव कशी व्हरता तुजे सवय आसून खंयसर तूं वेचाय तुजे सवय खंयसर तूं वेताय थंयसर तुज्या सांगाता आसच्या हें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाला ताजें हजारपण म्हणटा तो तुजे सवय आसो न्हू खंय तूं वेताय देखून तूं पळय न्ही दावीद म्हणटा न्ही कीर्तन 130:9 कितें म्हणटा स्वर्गाक हांव सोडून गेल्यार थंय तूं आसाय पाताळांत वचून हांव न्हिदल्यार थंय तूं आसाय सकाळीं सकाळीं पांत्यार उठोन दर्याच्या पलतडी वचून बसून जाल्यार थंय तूं आसाय म्हणटा आयक सरकार हांव सडन जाल्यार तूं आसाय पाताळांत हांव आड पडन जाल्यार थंय तूं आसाय पांत्याचे पाकाटे लावन हांव उबन जाल्यार दर्या पलतडी वचून हांव वस्ती करीन जाल्यार थंय सरी तुजो हात म्हाका चलोन व्हरता आमी जायचे 40 मंदिरा सोलची तेंपलां देखून हांवें तुमकां कितले फावटी सांगलां खंय गेल्यार तो म्हजे सवय मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक वयल्यान पोरल्यान म्हजे भितर भायर म्हजे सांगता वस्ती रितीर केल्यांक सारकें कळीत जाता खंयच्याच वस्तूंनी तो बेडार करून कशी वरिना कित्याक खंयच्योच वस्तू जावन दी खंयच्योच मनजाती जावन दी खंयची सुकणीं जावन दी खंयची जीवदाळ जावन दी खंयची मासली जावन दी देवान ताच्या सारक्याची आनी सुरपाची जावन रचलेली ना केवळ तुका आनी म्हाका मनीसाल्याक मात ताणें ताच्या सारक्या आसूं आनी सुरपाय आसूं ताणें रचला वय म्हूण आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो दळणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास पुंकलो मनीसातांनी जाय की जीव देखून हांवें जायते सांगलां तुजी म्हजी आमची कूड खंयची मनशाची कूड दळणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती मनशाची कूड दळणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो तर असले कितें तुजो श्वास खंय तावन आयला तुजो प्राण खंय तावन आयला तुजो जीव खंय तावन आयला तो खंयच्याय कट्टोनान दवरूंक जाता सांगा खंयच्याय आयदनान बंद करूंक जाता इट्स सिंपल ट्रूथ म्हणजे सादें सत्य हे सादें सत्य सिंपल ट्रूथ एकदां जालें आमचे थंय ताची बिडार म्हणटा देवाची तर आज तुमकां समजतालें तिनूय वचपानी पूण आज कितलोसो लोक हर धर्माचो लोक लाखांनी कश्टांनी दुबळ्या धाकट्यांनी कश्टांनी जोडुल्लो तांच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर तांच्या पोडारा खातीर तांच्या कुटुंबाचो पोस करच्या खातीर आज आमी बेश्टेच त्या पात्रांक त्या म्हणटा नाका जाल्ल्याका गरज नासलेल्या त्या काट्टवणांक हर एक धर्माचे वैज्ञानीक पळया देवान दिल्ले बरो रूख आसल्यार पुरो बरी सावळी आसून बरो रूख आसल्यार पुरो त्या रुखा मुळांत बसून आमी नेंगी आब्राम खंय बसून आसलो मामरेच्या त्या रुखा मुळांत तो बसून आसतना देव ताका भेटोवंक घेता वय मू आज आमी कितून पावल्या म्हणून कितले होगडायला आमी वेळ होगडायला मात न्ही आमचे परिश्रमा म्हणटा आमी तें होगडायलां आज देव कितें खुशी व्हरता खुशी व्हरता कितें खुशी व्हरता तुजें तें येवन बिडार कर देखून तुवें आनी हांवें आमी जायचे ताचें मंदीर आनी हेच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता एजिकेलाच्या बुकांत पयलेंच ताणें मंदिराचें एक बरें एक आमकां थंयसर उतार दिला हे मंदिर कितें म्हणल्यार मागीर आमकां समजतलें एक एजिकेल 47 verses 1 to 12 वयर कितें बरयलां मंदिरांतलें वाळटें उदक देखून आमी म्हणटा न्ही पयलें घरांत घर बेजमेंट जाताना पयलें या एजिकेलाच्या ह्या आवास्वरांत हांवें तांणी तें कंथार घडोवलें देखलें हांवें उदक देवळाच्या उजव्या
वाळून येवचे आनी कोणासशी येवन ते उदाक पावले ते सोमेस बचाव झाले आनी ते म्हणाले सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय. आता खंय तावन येता वाळून उदाक तुका आनी म्हाका आमकां बचाव जावंक. खंयच्याय मंदिराच्या उजव्या कुशीन या पोंदा तावन खंयचेय वाळना. आज खंय तावन वाळटा केदाळ वाळटा तुमकां बेगीन कळटलें. जेन्ना तूं आनी हांव आमी मंदीर जाता ह्या मंदिरांत वाळाचे कुरपेची जर मोगाची जर सताची जर शांतीची जर उजवाड्याची जर जानव्याची जर मात न्ही दायळ्याची कितें म्हणटा ते काकुलतीची जर वळाचे वळाचे हांगा तावन भाव म्हयनो जेजून सांगलां जो वांजेला वसवर 7 आनी वोल्ट 34 नो 38 जॉन 7:38. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत कोण मानता ताका सत मानता ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत वाळट्या उदकाच्यो झरी वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. आतां आमकां आतां विचारया ह्या काळजांत खरेंच देव बिडार करता जाल्यार झरी वाळटात गी. म्हजी सगळी सिडी आसा कुरपेची जर ही कुरपां वाळटा गी जानवाय वाळटा गी जिवीत वाळटा गी जिविताची जर. आज आमकांच विचारूंक जाय खरेंच ताजें हजरपण आमचें तें आसा जाल्यार वळाचे भाव भयणीनो ताका सत मानतल्याच्या काळजांत हांव वाळट्या उदकाच्यो झरी वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो उमाळटल्यो. देखून वाळूनच आसाचे वाळूनच आसाचे. वडले बाबान सांगलें न्ही आमकां सत्राय दिली हें वाळचें उदक बंद जालां गी म्हणून कोणी येवन आड घालां गी वाळूनच आसलें कोणी मदें येवन आड घालां गी. आतां पावस रावल्या उपरांत पळय थंय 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 वळांक कितें घालतात आनी काडटू घालतात मागीर वाळटाय तें काल जाता बरोवन रावता वय मू बरयलें उदक नितळ आसताय तातूंत तूं वचून सगळें धुतात. हे आमच्या आत्मीक ह्या झरीक सरी करा न्ही. देखून ताच्या आजारपणांतल्यान आमी पयस वचचे न्ही. आमच्या मनांत ताचें आजारपण आमच्या काळजांत ताचें आजारपण आमचें तें ताचें आजारपण. देखून सांग ती कांतार तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याक. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याक. ताचे बरी पवित्रपण जोडच्या ताचे बरी पवित्रपण जोडच्या कणगे तुकास्त देणे वर्ते कणगे तुकास्त देणे वर्ते. आज हर एकल्याच्या काळजांत असल्यो झरी वाळटात जाल्यार सगळो संवसार कितले बेगीन संवसार आसलो सर्ग जातो. संवसार आसलो सर्ग जातो भाव भयणीनो. ह्यो झरी वाळोवन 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 जिविताच्यो झरी मोगाच्यो झरी कुरपेच्यो झरी शांतीच्यो झरी काकुलतीच्यो झरी जानव्याच्यो झरी आनी कितें उजवाड्याच्यो झरी कालतेपणाच्यो झरी बळेपणाच्यो झरी पवित्रपणाच्यो झरी ह्यो झरी वाळाच्यो आस. कित्याक वाळनात आमी ताका हांगा आसच्याक हांगा रावच्याक आमी काण वयर दवरला खंयी भायर दवरला. तांणी खंय आसचें न्ही तांणी खंय आसाचें खंय आसाचें. कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यास दिला. कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यास दिला. मनांत काळजांत आनी कुडींत आमच्या अरे एकल्याच्या ताणें बिडार केली न्ही कोणा एकल्याच्या ताच्या एकल्याच्या केल्या पुरो ताणें येवन आमकां देवाची वळख दिल्यार पुरो ना. आज सभाजन तुमी बसून अशें चिंतात फादर जेरीक देवाची वळख जाल्यार पुरो ताणें आमकां वळख दिल्यार पुरो ह्या आंध्रून आमकां दिल्यार पुरो ह्या आनी रिक्सनान दिल्यार ह्या विजयन दिल्यार हे विक्रमान दिल्यार पुरो ना. आपणायचे मोजे थंयची पवित्र
सदां काळजी देवाच्या मुझे तैंजी मुझे तैंजी मुझे तैंजी मुझे तैंजी. आज तुमकां कितल्या सोंप्या रितीन हांव तुमकां देवाचें उतरां म्हाका दाखोवन दिता पळया. कितलें आमकां सत उगड्यापें जालां न्ही आमचे भायर आमचे थंय. कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां मनीस जाल्यार हर एकल्या देवान ताच्या सारक्या सोनी सिरपासून रचला वय मू. जेनेसीस चॅप्टर 1:26 उत्पत्ती ग्रंथ वसो 1:20. आणि देवान म्हळे आमच्या स्वरुपासो आणि आमच्या सारखे असो मनशाक आमी करूया. आता मनशाक आमी करूया म्हणटाना कितें आमच्या सारक्या आमच्या स्वरुपाय असो वय मू वय की न्ही. आता मनीस जाल्लो देव तुकोवन जेजू वय मू. ते जेजू ताचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान आसा की ना तेंचो पुरो आमकां तुका आनी म्हाका आमकां जाणान जावं. बाप ताचे थंय देखून तो जेजू म्हणटा बाप म्हजे थंय हांव बापा थंय देखून वय मू. पळय जेजूनच आमकां वाट दाखोवन दिला. हाका PhD करची गरज ना भाव भयणी. म्हयने काटले बायबल स्टडी करची गरज ना. 3 वर्सां रोमांत वचोन हांव काले सानात जोडणे तांबळे गरज ना. जोडुल्ल्यानी कालें केलां येवन. आज मनीस जाल्यार हर एकल्या थंय जो आसा तो हांव म्हणल्यार येवन बिडार करीचे. कोलोसाकारां बरयल्लें पत्र 1:15 ना दिसच्या देवाचें दिसचें रूप जावन आसा जेजू म्हणून. ऐका तस प्रतिरूप जेजू जावन प्रतिरूप म्हणजे दिसचें रूप मनशा रूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनित सर्व रचनामध्ये. देखून ते कांतर हांवें केलें यहोवा इरुवातनु देवरू परमात्मनु यहोवा ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು परमात्मन. देखून देवाक पळोवंक ना कोणी पळोवंक जायना. कित्याक पळोवंक जायना म्हणल्यार हांव तुमकां दाखोवन दिला. जॉनच्या वांजेलांत अवसर 1:18 सांगता न्ही जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:18 कोणीय देवाक कोणेंच खंयच्या धर्माच्या आनी खंयच्या कर्माच्या न्ही खंयच्या धर्माच्या न्ही खंयच्या कर्माच्या न्ही देवाक केदींच पळयल्लो ना. पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान म्हणजे जेजून बापाची आमकां वळख करून दिली. मनीस जावन बापाची वळख दिल्या मात्र न्ही बापाचें सारकें स्वरूप कशें मनीस जावन आमी आपणायचें म्हणल्यार ताणें आमकां दाखोवन दिला. देखून ताणें म्हणलें जाणें म्हाका पळयलां जो वांजेला वचो 14:9 जॉन 14:9 जॉन 14:9 जेजू ताका म्हणालो फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे संगत आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना जाणें म्हाका पळयला ताणें बापाकी पळयला. कित्याक मुखली वळ तशें आसता आमकां बाप दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणूं येत. हांव बापा सोवे आसा आनी बाप म्हजे सोवे आसा न्ही खंय पर्वतार न्ही खंय आनी खंय सिंहासनाचेर. मनीस जाल्यार जेजू थंय बाप कसो आसा पळया न्ही बापाच्या सारकें आनी स्वरूप संपूर्ण तरान. देखून आमी वचता त्याच कोलोसाकारां बरयल्ल्या पत्रां 1:19 बापाची संपूर्णता पुता थंय. देवाची खुशी अशी जाली बापाची खुशी अशी जावन आसली ताचे थंय म्हणजे जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता आपणाची म्हळ्यार बापाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसली. आनी कशी बिडार करून आसली त्यात कोलोसाकारां बरयल्ल्या पत्रां 2:9 ऐका कशी बिडार करून आसली. कित्याक ताचे थंय मात्र म्हणजे जेजू थंय मात्र सगळी दैवीक संपूर्ण दैवीक संपूर्णता साक्षात म्हळ्यार दिसचे रितीन दिसचे बरी. मोग दिसलो शांती दिसली समाधान दिसलें उजवाड दिसलो कृपा दिसली काकलो दिसली जानवाय दिसली मात्र न्ही पवित्रपण दिसलें भगवंतपण दिसलें. देवाचें सारकें आनी स्वरूप संपूर्ण तरान ताजे थंय बिडार करून आसली. आनीकी तुमी जर तर खट्टोनांनी देव आसा थंय देव आसा पुणशेतांनी देव आसा आनी खंयच्या इमाजेनी देव आसा आनी मुर्त्यांनी देव आसा म्हळ्यार तुमी आनीकी मूर्ख.
मूर्ख. कित्याक हें मंदीर कितें जावन आसा थंयसर मागीर नाजाल्यार आमकां मागीर हांगा घुसपट गोंदळ जावं का. हेच्या दुसऱ्या वचपाक आमी पयलें या कोरिंथीकारांक म्हणलें पयलें पत्र वचप 3 आनी वळ 8 तो नायका 17 पर्यंत. रोयतलो आनी उदक ओततलो एकच शेवटाक वावुरतात तरी पूण हर एकलो आपापल्या वावरात कित मजुरी जोडतलो. 1 Corinthians chapter 3 verse 9 तावन गे 9 तावन 17. आमी सर्व देवाचे सेवेंत सहा वावराडी. आमी सगळ्यो सेवा देवाच्या सेवेंत सहा वावराडी. तुम्ही ताचे शेत तुमी शेत ताचेंच बांदप. आमी ताचे बांदप खंय आमी ते बांदप आमी ते शेत देखून तो अनेक जाग्यार सांगला न्ही ते मॅथ्यू 9 and verse 37 गे म्हणून मॅथ्यू 9:37 गे थंय बरयलां न्ही गे पिकावळ्यो तेश्ट आसा देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो पिकावळ्यो तेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. हे पिकावळ कितें गोंगी बातगी कोबुगी हे पिकावळ कितें मनीस जाल्यार हर एकल्या थंय देवाचें कितें म्हणटात हजरपण हाडूंक जाय तुवें आनी हांवें सतानी आत्म्यान हर एकल्यान देवाक वळखून ताचें आराधन करचें तसलें आमी जायचे संवसारांत आसतनाच. देखीक तुमी ताचें शीत आनी ताचेंच बांदप आमी बांदप. देखून पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत आनी हांव स्वर 2:5 पेद्रू सांगता न्ही हें बांदप कसलें बांदप आत्मीक बांदप. ऐका 1 Peter chapter 2:5 देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया. देखून आमी हर एकल्यानी जायचे आत्मीक बांदप कितें म्हणटात बांदचें तसलें. आतां जेजू जावन आसा वय मस्ताक आमी जावन ताचे कुडीचे सांदे आत्मीक संगतीनी तूं आनी हांव आमी तेंपले जाताना आमी ते बांदप जाता. कोणाचें बांदप जेजूचें बांदप जाता. म्हजें थंय तुजें तें आमचें तें हर एकल्या तें तूं बिडार करतना हें बांदप कशें पळय आमी मनशांनी केल्लें बांदपा सोबयता जेन्ना आमी आत्मीक रितीन हर एकलो पवित्र जाता हें खरें बांदप. सर्गीचें जेरुजालेम आमी सोबयता. देखून तो म्हणटा पेद्रू कितें म्हणटात कितें जायचें आमी देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया जिवाळ पातर तुमी जाय. कोण आमकां जिवाळ करता पवित्र आत्मा. व्हडलो सांगलें न्ही गे आमी केदां जिवाळ ना पुरो आसा न्हय फाटल्या इतल्या दिसांत हांव निरंतर हांगा देवाचें उतर आमी आयकोनत आसा हांव मात्र वावर करनत आसा हांव पुरो आसना अळसाय ना. कित्याक कोण काम करता पवित्र आत्म्याची ती कृपा वाळूनच आसा. तेदा मात्र आमी जिवाळ ती कृपा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसल्यार मात जिवाळ. नाजाल्यार आमी काय म्हणटा तयार बांदपा बरें ताका दुसऱ्या बांदपानी जीव आसाय पात्रांनी बांदिल्ल्या बांदपानी जीव आसाय. पूण पवित्र तुजें तें आसा जाल्यार आमचें तें आसा जाल्यार जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर सुफळ कर म्हाका जिवाळ कर म्हाका जिवाळ कर सुफळ कर म्हाका सुफळ. जिवाळ आनी कोण जिवाळ आसा तांचे वळता हर एका सेवेंत आमकां कळटा तांची सुटसुडाय तांची उर्बा तांची उमेद. आमी सुकोन गेल्लीं लांकडांनी उजागरची देवाच्या उता जिव्यांनी क्रियात्मक वय मू पवित्र तुजें तें आसा जाल्यार तें क्रिया करनासा जिवाळ जीव दिवन आसा जिवीत बरोवन आसा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें खंयच्या काडटोन आनी जीव ना भाव भयणीन. देखून हर एक वर्सा हर एक म्हणटा तें काले जाडी जे पुसी जे तें पुराय गैराम काडी जे मात न्ही पेंट केल्या काडी. पूण ही आत्मीक देवाळ आमी सोबयचे कशी आमी सोबयता कशी आमी सोबयता देवाच्या उतरा वरवीं सवरून भेंडून नितळ जाल्ल्या वरवीं आनी पवित्रपणांत आमी वाडत गेल्ल्या वरवीं देवाच्या सारक्याचें सुरप्याचें आमी जाल्ल्या वरवीं आमी सोबयता. जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जायचे दयाळ वय मग दयाळ जाल्ल्या वरवीं आमी सोबयता वय मग. जसो तुमचो सर्गीचो बाप बरो तुमी जायचे बरें जाल्ल्या वेळार आमी सोबयता. जसो हांव देव बाप तुमचो पवित्र तुमी जाया पवित्र आमी पवित्र जाल्ल्या वेळार सोबयता वय मू. जेन्ना तो कुरपेन भरलेलो आमी कुरपेन भरता आमी
हें देवाळ सोबयता तो मोग हांवें बरलो तो मोग आमचे थंय बरतना हें देवाळ आमी सोबयता न्ही काल बरें करून न्हेसोन हें बरें करून आर्टिफिशियल काल म्हणटात स्मायल दिवन आतां वास मुखार तुमी ताजें शेत आनी ताचेच बांदाप देवान म्हाका दिल्ले कुरपेक सरी जावन एक माहितवंत आनी कारबारी बांदप्या बरी हांवें बुन्याद घाल्या कसली बुन्याद घाली तांणी खंयच्या काठ्ठान बांदलाय खंयच्याय शिसांनी पेद्रून जावन पावलून जावन कोणी जावन काठ्ठान बांदलाय कसली बुन्याद घाल्या कोलोसकारां पयल्या पत्र हांव 2 वर्ड 6 सांगता तुमच्या जिणेची पाळां क्रिस्ता थंय रोमोवन दित तुमची जिणी ताचेर बांदून हाडा तो जावन दी तुमची बुन्याद शुअर फावंडेशन ऐका क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला ही बुन्याद ताणें घाल्ली क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला तर ताचे सवय जिवंक फुडें सरा ताचे सवय जिवंक तुम्ही फुडें सरा तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोमोवन ही बुन्याद सांपावलान घाल्ली जेजूचेर म्हजी बुन्याद देखून म्हजे आत्मीक देवळां हांवें बांदिचें खंयच्या बुन्यादीचेर जेजू म्हळ्यार काडपाचेर ते काडप कोण जेजू वय की न्ही देखो तुजी जिणी जेजू म्हळ्यार काडपाचें तुवें बांदला जाल्यार देवाळ बरें मजबूत आनी सोंपता देखून फाटी वसांनी वास सांपावल कितें म्हणटा कसले बुन्याद घाल्या एक माहितवंत आनी कारबारी बांदप्या बरी हांवें बुन्याद घाल्या पळय आनी एक आतां सबार कडेन अशें न्ही तुमी विजमीत पावतात कोसोली बिल्डिंगांक वडोले सांगलें न्ही हे सिरीज काळा विजमीत पावले पळय सोम्या कोसोलें बांदप हें आतां सबार जाण आमी विजमीत पावता न्ही पोरे कोणें म्हाका व्हिडियो धाडला आतां आमी येवच्या वर्साक 2026 वर्ल्ड फुटबॉल कप आसतालें खंय आनी सावदींत व्हडलें बिल्डींग बांदलां बिल्डिंगा वयर तांणी मैदान केलां खंय बिल्डिंगा वयर फुटबॉल ग्रावंड केला विजमीत पावतात न्ही तें बिल्डींग शाश्वीत गी हें बिल्डींग ही बुन्याद जेजूचेर तुजें जिवीत तुवें बांदून हाडलां तर कितें जाता आनी आतां ताचे वयर दुसरो एकलो बांदप सडयता पूण आपूण कशें बांदता ते विशयान हर एकलो सत्राय हें गरजेचें आतां जेजूचेर हांगा घाल्ली बुन्याद ह्या बुन्यादीचेर तुमी तुमचें जिवीत बांदून हाडटाना कोणी आनी एकलो येवन हें बिल्डींग कशें वाडयता सडयता म्हणल्यार गरजेचें देखून भावान व्हडल सत्राय दिली भावार्थ नातलेल्या सवय तूं जियेताय तुजो भावार्थ कसो दंडळटा उर्बा नातलेल्या सवय तूं वावर करताय तुजी उर्बा कशी उणी जाता इल्लें तूं संवसाराक आशेताय कसो तुजो आत्मो थंय मागीर तुजे भितर कितें जाता तुका सोण येता हें गरजेचें भाव भयणीनो त्या न्हंयच्या तडीर आसलेले रूख कितें जाल्ले वर्सभर ती वळ वास किर्तनी 1 आनी वळ 3 वास किर्तनी 1 आनी वळ 3 तो वाळट्या उदका देगेर लायलेल्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदीस भावनांत संवसारांत कोणी कितेंय करून दी भाव कितले तांचे काले आचार आसत तूं खंयच्याय की बागोन वच तूं आनी हांवें आमी सोयरो जावं दी कोणी जावं भाव जावं दी भयण जावं दी आनी तुजो कोणी घोव जावं दी ह्या सांगते बागोंक ना म्हणून भावन सारकें सांगलें हांगा येवन केदार तुमी तुमचें समाधान वगडायल्या सांगा पूण खंय भायर पार्टीक घेवन पार्टी आयिल्ल्या वेळार ताणें अशें म्हळें ताणें तशें म्हळें ताणें कोडी काडल्यो ताणें डोस दिलो ताणें मर्याद काडली ताणें मर्याद दिवंक ना देखून 31 वर्सांत हांव न्हू बाबा रिक्षान सांगल्या परमानन्स ह्या सर्वांत हांव विंगड जालां देखून आज उर्बेन आसा उमेदीन आसा ताळो बसल्यार अर्द्यांत घट्ट जालां जाल्यार कांय फरक पडना हांगा उबें रावतना तो तूं उर्बा दिता उमेद दिता सकत दिता बळ दिता सबार जाणांनी फाटल्या 2 हप्त्यात न्हू म्हजो ताळो बसला म्हणून
बसल्यार देवाचे उतार दिला म्हणून कोणाक नाका हो उगी पियाव काया आनी काय लसूण काया मिरींग काया आलें काया हेंत सांगता शिवाय तुमचो ताळो बसल्यार तुमी आमकां देवाचे उतार दिवचें सोडूंक ना म्हणून कोणाच्या मती घेना पळय न्ही आज पियाव जावन रावल्यात खंय आसा आमचो भावार्थ आसतात तुमी आमकां हो संदेश कितलो गरजेचो कुडस्कत वय जेजून म्हण कुडस्कत पूण आत्मो कोण चलयता ही देवाची कृपा चलयता असो आत्मो चलयता कुडीन दसकत जावं पुरो कुडीन पिडेस जावं पुरो पूण तुजो आत्मो बळवंत जाल्यार तूं पिडेस जाता पिडेस जाता केदाळा तुमी ताका सांडून गेल्ल्या वेळार तूं म्हाका तुजी गरज ना म्हणल्या वेळार तो तुका सोडून वेतना वय दसकत जाता मुखार ऐका दुसऱ्यान येता मुखारसून व्हरतना ह्याच बुन्यादीचेर मुखारसून वरीचे बांदप म्हणटात असो आनी कित्याक येदोळूस घाल्ले ते बुन्यादे शिवाय दुसरी बुन्याद कोणाच्यानी घालूंक नजो देखून सो थोडे पटी तुमी हाका ताका हांकां ताका आयकताना तुमची बुन्याद घट्ट जाल्या आतां कोणाचे आयकून ह्या बुन्याद येता तुमी कोसल्याल्यार आनी एका बुन्यादीचे तुमी बांदून हाडल्यार तें बांदप वयर येना जायते बरें सांगलां ह्या भावार्थांत हांव थीर घट्ट दृढ जोशुआ कितें म्हळें ताणें जोशुआक म्हणजे कितें म्हणटा जोशुआच्या पयल्या पुस्तकांत 10:1 आनी 8-10 जोशुआ चॅप्टर 1:8-9 धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर धर्मशास्त्र तुज्या वंटाचेर दवर तांतू बरयला कितें तांतू बरयला ते तुवें 17 पाळचे 17 तें पाळ दिसांनी रात ताचें ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी तूं सफळ जातलो आनी तुका जैत तुका जैत मेळटलें हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव तांतून दृढ राव कितें फरमायलां पवित्र पुस्तकांत तांतून दृढ राव थीर राव भिये नाका आनी धैर्य सांडी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवय आसतलो देवाच्या उतरांचेर म्हणजे जिवीत बांदून हाडचें म्हळ्यार देवाचे उतार कोण जेजू हे सगळे उतार तुवें ಒಟ್ಟು केल्यार ते कोणा विशयांत उलयता सगळीं पवित्र पुस्तकां कोणा विशयांत सुरवेर हाकेर पर्यंत जेजू विशयांत देखून जेजूचेर तुजें बांदप बांदून हाडलें तर आनी कोणी ह्या बांदप न्ही दुसरें बांदप तुका बांदूंक दुसरे कडेन व्हरता जाल्यार 17 गे म्हणटा देवाचें उतर भावार्थ ताणूं पयस गेलोय तर गेलें हांवें जायते सांगलां सगळें होगडावन न्ही तुजो भावार्थ तुवें होगडावंक नाय तुवें कांयच होगडावंक नाय आनी सगळें आसो न्ही तुजो भावार्थ वगडायलो आज ह्या सेवकाक आयकून ताजे सारकें म्हणून आनेक पटी आनेका सेवकाक आयकून ताजे सारकें म्हणून तुजो भावार्थ वगडायलो सगळें कोसळ्ळें सगळें कोसळ्ळें देखून तो कशी 17 दिता आनी मुखार पूण हे बुन्यादीचेर भांगारान रुप्यान मोलादीक रत्नांनी रुखान तणान वा बातेणान कोणी बांदीत जाल्यार हर एकल्याचें काम स्पश्ट दिसून येतलें देखून पळय हांगा साबार संगती काडल्यात भांगार रुपें आनी कितें घालें रुखाडी सांगलां आनी काय लोकाडी सांगलां तणी सांगलां वय मू हें पळय खंयच्या बांदपाक वापरच्यो वस्तू वय मू वय की न्ही ते बांदप कितें करचें सोबोवच्यो वस्तू वय की न्ही तशी वापरल्यार हांगा कितें म्हणटा निमानी कितें म्हणालो तो हर एकल्याचें काम स्पश्ट दिसून येतलें दिसून येजे तुका कसो तांणी तुज्या ह्या भावार्थी जिवितांत ह्या कितें म्हणटा क्रिस्ती जिवितांत जेजूचेर तुजो आसलो भावार्थ कसो तो वाडयला सडयला घट केला थीर केला हें गरजेचें उतार दिवन गे साक्ष दिवन गे आतां म्हणजे भांगार म्हणजे उतार घेवं आतां खंयची बरी साक्ष दिल्यार एक म्हणजे कितें म्हणटात ते रुपे आनी कितें सांगलां न्ही सबार रितीनी ह्या भावार्थाक तुवें आनी कितें थीर दवरची घट करीची ह्या तुज्या देण्या मुखार तुज्या सेवे मुखांतरीकी ह्या तुज्या साक्षे मुखांतरीकी ह्या तुका जाल्ल्या तुज्या जिवितांत जाल्ल्या विजमिता मुखांतरीकी ह्या तुवें मागल्लें त्या मागण्याच्या फळां मुखांतरीकी तुजो भावार्थ तारीकी घट जायची जेजू सोमी म्हणून आनी उखोवन धरीची दीस वेताना आनी कितें आसा ह्या सताक उखोवन धरून कितें आड येता तें पयस करीचें भाव म्हण रिती रिवाज्यो संभ्रम आचार आनी फेस्तां परबो आनी कितें नवें ना आनी कितें तुका आड येता जाल्यार तें पयस कर नाका तें 2 दिसां पयलें तुमी जाणान घेता वातिकानांत बाब साहेबान सांगलां मोरी तुका सुटका दिना म्हणून बहिरंग ताणें प्रगट केला सुटका दिवची केवळ
जेजून म्हणून आतां हें थंयच्यान परगट जाल्ल्या उपरांत सगळ्या केरळांत हें सगळ्या टीव्ही चॅनलांनी इस्सू खबर वाळटा. कितल्या वर्सांत हांवें सांगलां खाली तिणें देवाची खुशी केली एक ती एक आमकां देख म्हणून सांगल्यार थोड्यांक समजना. आतां विग्गी कळटलें सगळ्यांक. बरें दिलां थंयसर सारकें दिलां. ती देवाची वता स्विकार करून देवाची खुशी स्विकार करून ती सोडवून जोडलेली पहिली व्यक्ती म्हणून तितलेंच. ती काय सोडवण्याची गरज आसली. ती सोडवूंक दिवंक शकना ती काय सोडवण्याची गरज आसली. इतलेंच कळल्यार पुरो. ना हांगा थोड्यांक आसा हांगा तेरसूं ना हांगा नोवेना ना तर देखून हांगा येवंक नाका म्हणटले आतां तितके दोळे उक्ते जावन दीत. आनी कोण पळय जेजूक कोणच्याक दवर न्हू हेंचो भक्तीपण आदार नासा तांकां इल्लें समजून दी. तुमकां तरी समजलें म्हण चिंता. दोनी गरजेचें भाव म्हण कशें आमी आत्मीक बांदप आनी कितें सोबयता हांव. हांगा पळय खाली शिकोवन मात्र आसाय सांगा. हांगा शिकोवन मात्र आसाय स्तुती काय नाय आराधन नाय सांगा. साक्ष्य ना ते कंतारा ना ते हांगा आत्मीक रितीन दाबाजो नाय. हें सकळ आमकां भावार्था आनी वाडयता आनी सडयता घट करता तेर करता. तेंच सांगता तो. आनी मुखार सोम्याच्या दिसा ते परगट जातले कित्याक तो दीस उज्यान उदेतलो अशें उजो हर एकल्याचें काम वरोवन पळयतलो. आतां उजो कितें पवित्र आत्मो. हांव तुका उदकान स्नान दिता बेगीन येतलो म्हज्या उपरांत तो तुका उजो म्हळ्यार कितें पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो तुजें म्हणजे आमचें काम सारकें वैग्य नेंगे म्हणली परीक्षा तो करता न्ही आनी कोणी. ही तपासणी करची पवित्र आत्म्यान. तूं देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर करताय गे ह्या ना म्हणलें तपासणी करची. कितें करतलो तो उजो व्हरून पळयतलो. हर एकल्याचें काम व्हरून पळयतलो. हर एकल्याचें काम खंयच्या उमेदीन उर्बेन मादें मोगान भावार्थान भरोशान पातयेन विश्वासपणान प्रामाणीकपणान तुवें केलां तो पवित्र आत्मो व्हरून पळयतालो. देखून हांव तुका कांयच येना सगळ्यांचें काम व्हरून पळोवंक आसा आनी तो पळयता. हांव लोकांक मनोवच्या खातीर करता गी या लोकांक म्हजे सरचें हाडूंक करता गी या म्हजो संस्था वाडोवंक करता गी या म्हज्या बिजनेसा खातीर करता गी म्हाका ह्या सेवे वरवीं म्हाका फायदो आसा म्हजे दीस चलतात म्हणून करता गी म्हणलें कोण व्हरून पळयता. पवित्र आत्मो कितें आसा जाल्यार तुमच्या मतीन येयलें पुराय पळयान गी तें मागीर तुमच्याच नासाकारान जाता. देखून आसा जाल्यार कानोड्या आनी संपूर्ण तरा आत्मीक देवाळां बांदूंक मुखार सरा. आत्मे बचाव करच्या कामांत आमी मुखार सराची. आनी आत्मे बचाव जाल्यार त्या आत्म्यान कोणाचेर बुन्याद ती बुन्याद कोण जेजूचे तांचे जिवीत बांदून हाडीचे. येदो पर्यंत खंय तर दुसऱ्या मंगाचे बांदून कोसलायचे परतून बांदून हाडीचे बऱ्या बुन्यादीचेर. पयलींची घरां कशीं आसलीं त्यात बुन्यादीचेर आतांची घरां बांदूं जाता ते. ती आसलीं उस्तून खाण एक अडेस पीठ म्हणी घट्ट धरण मेळटा म्हणसर वयमू अडेस पीठ म्हणी कोणून पांयाक म्हणटा आमी पांया वयमू ताज्या उपरांत खडपी पात्रान बरी बुन्याद बांदिल्ल्या उपरांत ताज्या उपरांत तांबडे पातोर ताज्या उपरांत वनोद्यो वैगिनी. तशें आत्मीक बांदप तशें जायची. कोणाच्या खंयच्याय तूं उल्या वरवीं कोणाच्या बेश्टण्या वरवीं हालोवंक नजो. घर बांदप्या भशेन चांगला न्ही कितें वेरेर म्हणटा रेवेर बांदिल्लें घर आनी कटपार बांदिल्लें घरा भशेन आयकलां न्ही तुमी. खंयचें उरलें खंयचें गेलें कटपाचेर बांदिल्लें. आतां कडप म्हळ्यार कितें देवाचें उतर. रेव म्हळ्यार कितें संवसार. उराना तें उराना. मुखार वास. कोणी मनशान हे बुन्यादीचेर बांदलेले बांदप भस्म जायनासतना उरत जाल्यार ताची मजुरी ताका मेळटली. कोणी देखून ताणें सांगलां न्ही कोणी तुज्या भावार्थाक येवन कुराड मारता जाल्यार कोणी कुराड मारल्या ताका लेख दिवंक पडटलें. कोणी आयकी तूं पातका कारण जाताय खंयच्या कोणाचो भावार्थ वगडावंक तूं कारण जाताय. ताका पोस्टलावन घे ताका बांदावन घे ताका बेश्टोवन घे. सबार जावन तुमी भियेतात कोणी म्हणटात दक्षिण दक्षिण मुजोने खाशाने सोयरोने शेजारीने भावने मावळोने
आज जायत्यांक दक्षिणेक लेगून कितें म्हणटात तांचें बरें लक्षण आसलें वखद येतात इंके थिंगच जावनच तें म्हाका न्ही तुका जाय जाल्यार कर म्हाका न्ही तसो आसूं जाय घट्ट निट्ट विट्ट मुखार ताचे बांदप लासत जाल्यार ताणें नश्ट बोगी जाय पडटलो कळ्ळें न्ही तुवें बांदलें बांदपा नासान वेती जाल्यार तो नश्ट तुवें बरी जाय पडटलो तरी पूण हांगा थोड्यांक दुखल्यार न्ही तुमच्या आत्म्या बचाव करच्या कामांत आमी धैर्यान देवाचो परगट करता नासतना थोडे सोडून गेल्या ते तांचे नास तांणी हें केला पूण आसल्यांनी तुमचो आत्मा बचाव केला तर आत्मीक देवाक तुमी उबारला तर देव खूश जातलो मुखार ऐका तरी पूण उज्यांतल्यान उतरून शबीत आयलेले बरी तो बचाव जातलो आमकां उज्यांतल्यान उतरोंक आसा बाबा संवसार तो उजो कित्याक देवसार वय मू देवसार म्हळ्यार कितें उजो नास देवसार म्हळ्यार नास क्रोध उजो ताच्या तोंडांतल्यान न्ही उजो भायर येता भस्म करचो उजो नास करचो उजो सगळें हालोवन हाच्या पयलीं सांगलां न्ही इसाया चॅप्टर 14 वर्स 16-17 हो संवसार हालोवचो कोणे राज्यां तरतरावची कोणे आपल्या बंदेंत असलेल्यांक सुटका दिना जावची कोणे ऐका तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आनी चिंतली संसार हालयल्लो तो आनी राज्यां तरतरायल्लो तो मनीस होस्सुगी संसाराची देसवाट केल्ली शहरांचो नाश केल्लो आनी बंदिवानांक सुटका दिवंक ना तरी आपल्या बंदेंत असल्या सुटका दिना जावची हाणेंच आनी बंदेंत आसा जाल्यार भाव भयणीन ताणें तुमकां आनी बांदून दवरला सांगली न्ही घट्ट दवरला आनी देखून तो उडवलो बाबा रिक्षान सांगलें न्ही बरोवन गेलो जेजू पेस्ताक गेलो बरोवन गेलो जेजू काजाराक गेलो बरोवन गेलो जेजू जेवणाक गेलो जेजू बरोवन गेलो जेजू पत्क्या सांगत आसलो भोवंक गेलो पूण वचून कितें केल्लें म्हणून आमच्या मतीक येना परिस्थिती ताणें कशी बदलिल्ली म्हणून आमकां तें मतीक येना थंय संवसारी रितीन वायन पिवन बेबदे जातल्यांक उदक आसल्यार वायन कन ताणें कशें एक दुसऱ्यांत तो कोण कितें म्हणलें कित्या खातीर आयिल्लो जल्माल्लो म्हणलें कळीत केला तें कोणाच्या मतीक येना आमी बदलूंक शकता आमी खंयच्या कोणाच्या काजाराक वचून ती परिस्थिती बदलूंक शकता सांगा खंय कोणाच्या रोसाक वचून खंयच्या एक फंक्शनाक वचून तांची परिस्थिती बदलूंक शकता खंय सकना बदलाक आमीच बदलून येता आमीच बदलून येता इतले शुक्रार इतले शनिवार थंय वचून आमी पुराय सकाळ सांज म्हणसर कांय नासतना पिये नासतना पळय नासतना कांय कितें म्हणटात माझा मारी नासतना आज एक दीस माझा मारल्यान कितें आहा आनी देखून तो नाश करता आमी नाश करता देखून मुखार तो सांगता 16वी आनी 17वी वळ तुमी देवाचे आमी देवाचे मंदिर आनी देवा सोत्मो तुमचे ते बिडार देव आत्म्या रुपात तुझे ते मोगा रुपात तुझे ते शांती रुपात तुझे ते समाधान रुपात तुझे ते पोतपणा रुपात तुझे ते दयाळ्या रुपात तुझे ते मायकालें जानव्या रुपात तुझे ते सक्ते रुपात तुझे ते उजवाडा रुपात तुझे ते हांगा तुमकां उक्त्यान सांगलां देवाच्या सारक्याने स्वरूप तुझे ते म्हजे ते आमचे ते देखून हांवें तें कांतार केलें दैवेक शब्दा देवा म्हज्या बापा दैवेक शब्दा देवा म्हज्या बापा मनांत म्हज्या येवन बिडा तुजेक मनांत म्हज्या येवन बिडा तुजेक दैवेक मोगा जेजू म्हज्या सौम्या दैवेक मोगा जेजू म्हज्या सौम्या काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजें कर काळजान म्हज्या येवन दैवेक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या दैवेक आत्म्या ये पवित्र आत्म्या कोडीन म्हज्या येवन बिडार तुजें कर कोडीन म्हज्या येवन बिडार देखून बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें बिडार म्हजें तें आमचें तें मनांत काळजांत कोडींत देखून मनांत आमी देवाच्या उतरान ताची जाणवाय भरता आनी गतावन जाल्यार ती आमी सांबाळता जाल्यार तें उतार आमकां हर एक पावटी जागृत सत्राय दिता देवाचो मोग आमच्या काळजांत आसा तर संवसारी मोग केदिंगच तुका उपजवचो ना काना जेवण आसो या न्यासना आसो आनी खंयच्याय आजो ताजो आंचो तांचो संवसारी वस्तूचो आनी संवसारी पदवेचो अधिकाराचो मोग म्हणटात न्ही कुश्ट मोग उपजना
पवित्रात्मा तुझे तें आसा जाल्यार तुका म्हणटा हें ट्रेनींग तें ट्रेनींग हें ट्युशन घेवंक वचना तसो पवित्रात्माच तुका ट्रेन करता. पवित्रात्मा तुका ट्रेन करता. हें काम पवित्रात्म्याची, हें प्रेरण पवित्रात्म्याची, कृपा पवित्रात्म्याची, सुरसुड्या पवित्रात्म्याची, जानवाय पवित्रात्म्याची, सगळें पवित्रात्म्याचें काम तें. तो बिडार करता वय जाल्यार देखूनच जुवांच्या पत्रांत अवस्वर 4:4 सांगता 1 John chapter 4:4 कितें म्हणटा जुवांव तुझे भितर तो पवित्रात्मा भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची, आमी देवाच्या घराण्याची त्या कापाटी प्रवाद्यांचे, या संवसारांत असलेल्या कापाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली कारण तुमची सवय आसा तो आमचे सवय आमचे भितर आसा तो आत्म म्हणजे पवित्र आत्म संसारा सवय असलेले आत्म्याप्रास चड बळादीक. देखून जेजू कितें 3 ताळणी आयले वय मू कशें ताणें जैत वेलें मनीस जावन गी पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन बळान. पवित्र आत्म्या मुखार वो अशुद्धात्म कांयच न्ही कितेंच न्ही, उजवाडा मुखार वो काळो कांयच न्ही कितेंच न्ही, मोगा मुखार वो राग द्वेश स्वार्थ कांयच न्ही, सता मुखार कोणाची पोट कांयच न्ही कितेंच न्ही. समजायचें तुमकां. देखून हांव सतांत आसा, नितींत आसा, मोगांत आसा, उजवाडांत आसा, कृप्यांत आसा, शांतींत आसा, देवाच्या हजारपणांत आसा. हें गरजेचें. उरलें पुराय खंयचेय लागीं येवंक तो सोडिना. तुमी ज्ञानांत गे तुमी जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतो. आता की ताचे पयलींची वळ वास 16वी वळ तुमी देवाचे मंदिर, आमी देवाचे मंदिर आणि देवा सोत्मो देव असो आत्मो तुमचे ते बिडार तुमचे ते आमचे भितर बिडार करत आसा म्हणून तुम्ही नेनात गी. जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो, कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र. हे मंदिर देखून जसो हांव तुमचो देव पवित्र बाप पवित्र तुमी जाय पवित्र देखून तुमकांच तुमी पवित्र करा. आनी फाल्यां तुमी कितें देखतल्यात अजाप विजमिता देखतल्या म्हणजे जोशवा सांगता न्ही. अवस्व 3 आणि वळ 5 तिके वचून काड जोशवा चॅप्टर 3:5 आणि फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा, कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे मदें अजापां करतलो. तो सर्वेस्पर तुमचे थंय आसा जाल्यार तुमचे थंय अजापां करतलो. सर्वेस्परचें हजारपण तुजे थंय आसतलें. खंय गेल्या तो धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान तुका उजवाड थंय संपूर्ण तरान तुजे भितर आसलो पवित्र. देखून जायते सांगला कूडस्कत वय वय कूड खंयच्याकस उपकारणा पूण जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दिवची. कितले आमी पळया न्ही पवित्र आत्म्यान भराज्य आनी आमी कितें म्हणटात कुडीन दसकत जाल्या वणी. आमचो भाऊ विक्रम न्ही कुडीन दसकत जावं पुरो. तुमकां दिसता तो बारीक वय मू हांगा मोठी मोठी आसली हांगा उबे रावन ताजे बरी उलोवन दीत पळया. दनपार एक चॅलेंज करया आसा जाल्यार पळया कोण पळय जिम्माक येतले कोणी आसा तो तागडा बरें खण कोणी आसा जाल्यार येवन हांगा उलोवन पळय. कितें तें काम कुडीचें न्ही तें काम आत्म्याचें. मुखली वळ कितें म्हणटा 17वी वळ कोणी जर एकलो देवाचे मंदिर नाश देवाचे मंदिर जावन अशी कूड कोणी नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. देखून ते कंतर हांवें केलें कुडीसो तुझ्या तो देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलास विभाड करिनाका. कुडीसो तुझ्या तो देसवाट करिनाका देवाच्या तेंपलास विभाड करिनाका. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचे. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचे. ताचे बरी पवित्रपण जावच्या ताचे बरी उजवाड तुवें जावच्या ताचे बरी सत तुवें जावच्या ताचे बरी नितुवें पाळच्या. कणगे तुका आसतो देणे वर्ते कणगे तुका आसतो देणे वर्ते. आता एका जाग्यार न्ही परतून आमी वाचता त्या 6व्या स्वरांत कोरिंथीकांक पहिल्या पत्रांत वचून 6 वळ 19 आनी 20 ऐका. 1 Corinthians chapter 6 verse 19-20. तुमच्यो कुडी कुडांनी खंयच्या कुडांत देव ना. केदाळ सांगता हें कूड तें कूड देवारा कोट्टाडी आनी खंयची कोट्टाडी
तशें कोणी केलां जाल्यार तांचो अर्द्या घोड म्हणच्याने. आनी काय जालें गोंयांत गेल्यार खंयचे घरा मागणी करून गेल्यार हे फादर गॉड्स रूम इज द गॉड्स रूम. मागीर आपूण व्हरतात खाली रूम आसा थंय एक वणोदीर एक कुरिसूम काडटा आनी गॉड्स रूम खंय तान आयलां हांकां गॉड्स रूम म्हणून देवारा कोठाडी. हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा तुमच्यो कुडी कुडी कुडाने पवित्रात्म्याची मंदिरा म्हण पवित्रात्म्याची मंदिरा म्हण तुमी नेनात गे. तसोच मग तुमचे ते वस्ती करता न्ही. तो आत्मा आमचे थंय वस्ती करता म्हण तुमी नेनात गे. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां देवान पवित्र आत्म्याक एक देणे जावन तुमकां दिला. तुमी तुमची आस्त देखून तुमच्या कुडींत आसा पळय तो जीव तुमची आस्त न्ही. देवान दिलो आत्मा तुमची आस्त न्ही. वर्ते मोल दिला आपल्या पुताक जेजूक धाडन रगत व्हरून कुर्सार मारून तुजी म्हजी आमची पातकां बघून वर्ते मोल दिवन ताणे तुमकां आमकां विकतें घेतल्यात. देखून तुमचे कुडीन देवाक कुडींत मेल्ल्या उपरांत न्ही जीव आसतना कुडींत ताका देवाक महिमा दिया. जीव आसतना महिमा दिया चिंतनांनी उतरांनी बोगनांनी करण्यांनी दोळ्यांच्या दिश्टींनी. देखून बेश्टेन दोळ्यांनी पळोवशें केलां कानांनी आयकाशें केलां तोंडान ताणें उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोबोन नेटयलां. दोळ्यांनी पळोवशें केलां कानांनी आयकाशें केलां तोंडान ताणें उलयशें केलां कुडीक म्हज्या सोबोन नेटयलां. तुमच्या कुडींत ताका महिमा दिया. तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन ताजी महिमा पळया. तुमच्या कानांनी आयकून ताजें उतर ताका वळखा. तुमच्या तोंडान ताजी स्तुती करा होगलीक दिया. तुमच्या हातांनी ताजी सेवा करा. तुमच्या पांयांनी ताजे तशें धांवन येया. तुमच्या काळजान ताका जागो दिया. तुमच्या मनान ताजी जन्म आपणाया. तुमच्या कुडींत ताजी कृपा जोडून घेया आनी पळया. त्या दाळा मात म्हणयेत हांव सोम्याचें मंदीर हांव ताचें तेंपल म्हणयेत. आनी त्या दाळ तुका खंयचीच वस्त जावं आनी बायले तुज्या भायर आसले कितेंच खंयचेंच तुका अडखळ जावचें ना. तें कालें आसल्यार कोयर म्हूण चिंतायत. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता संवसारांत आसलीं कितलीं देवाळां आसूं न्ही कितलीं तेंपलां आसूं न्ही कितलीं काट्टोनां आसूं न्ही म्हाका कोयर ती एक 1% म्हाका तांचेर रेस्पेक्ट ना. खंयच्याय धर्माच्या खंयच्याय देवाळांचेर या काट्टोनांचेर म्हाका ना. कित्याक म्हळ्यार हांव 7 जाणां जाला. ती पातर माती. हाजे पयलीं सांगलें न्ही देवान तुका आनी म्हाका आमकां रचलो मनशाक रचलो. मनशांनी कितें रचलें धर्म रचलो. धर्मांनी धर्माक देवाक रचला. धर्माक देखून दैत्य आनी मनीस पटोवन पडला. पूण पयलेंच आदां वळखलो जाल्यार देवाक न्ही ह्या आब्रामा बरी वळखलो जाल्यार इजाका बरी वळखलो जाल्यार जाकोबा बरी वळखलो जाल्यार पळया न्ही खंय सरी त्या उबारलेली आसा. कितलो आतां आमी चिंता 1-2 वर्सांनी 10 वर्सांनी 40 वर्सांनी 50 वर्सांनी 100 वर्सांनी जेजू येवच्या 430 वर्सां पयलीं ती खंय आसली परजा इस्रायल परजा खंय आसली इजिप्तांत आसली. ताच्या पयलें जाकोब इजाक आनी आब्राम खंय आसले इजिप्तांत नासले ते खंय आसले उर म्हणल्या गांवांत. खंय आब्राम खंय आसलो उर म्हणल्या गांवांत आसलो न्ही. मागीर तांकां थंय इजिप्ता वसाचें पडलें. आनी हांव इस्रायल गेल्ल्या वेळार थंय आब्रामान म्हणटात हांव पातयें ना आब्रामान लायिल्लो खंय तो रूख 4000 वर्सां पयलेंचो खंय म्हाका दाखयतात. वैगी म्हळ्यार हांव रूख पळोवंक येवना म्हळ्यार 4000 वर्सां खंय. आनी आमी पळया न्ही त्या 4 वर्सां जेजू जल्मच्या पयलें 4 वर्सां जेजू जल्म न्ही जायती वर्सां 100 वर्सांनी 100 वर्सां जुवां आसलो वय मू एक मणी काट्टोन बांदलां तांणी देवळ बांदलां सांगा. हें बांदलें जाल्यार कोणें दाविदान कितें आशिल्लो पूण ताच्या पुतान सोलोमन रायन बांदलें जाल्यार कितें बरयलां Acts chapter 7:48 कितें म्हणटा तरी पूण आयका तरी पूण परमोन्नत देव मनशाच्या हातांनी बांदलेल्या घरांनी जियेना. खंयच्याच घरांनी इमाजेनी मुर्त्यांनी बोंब्यांनी पिंतुरांनी तो जियेना. ह्या देवान केल्ल्या खंयच्याच मनशा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच रचनेन तो जियेना. हें कुडास दवरा. कित्याक मनशाक माताच्या सर केसन सुरपा सुद्दां रचला देखून मनशा थंय मात्र ताजें बिडार
आम्ही वाचता एक न्ही कितले आसा जावन तुमकां काण दिता. उगड्या म्हणजे बुकांत वचवर 21 21 वर्स 3 to 5 ऐका. रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 3 to 5. आणि शियासना कुशीत हांव येतलो एक वोट्टाळो हे परी म्हणालो आतापुणी मनशामध्ये देवाचे बिडार देवाचे बिडार झाले तो तांचे मध्ये रावतलो ती ताची पर्ज जातली आणि तो तांचे मध्ये सदांच जी येता तांचे थंय सदांच जी येता तो देव जातलो. देखून तो आमचे भितर भाव बहीण बायलांनी देखून हांवें तुमकां सांगलां ताजें हजारपण वारें आसलें बरी भितर भायर भोंवतोनी. आतां वारें भोंवतोनी मात्र आगे तुजे भितर आसा की ना सांगा. हां आसा की ना तसलें हजारपण. देखून हांवें कितें इंग्लिशान म्हणजे गॉड इज एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. गॉड इज एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. आतां उसवाट जाल्यार सांज जाता ना मायक जाता वय मू वय की न्ही रात जाता वय की न्ही वारें वारें उदक असलें उदकांत असल्यार तूं उदकांत भायर येतना उदक विंगड जाता वय म्हणून वारें सांगा तुजें विंगड जाता खंय असलें काळोखांत असलें विंगड जाता उदकांत असलें विंगड जाता ना आ भाशेन एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट. कोरिंथीयांक मेळिल्लें दुसरें पत्र वचोर 6 आणि 16 आणि 17. 2 Corinthians chapter 6 verse 16-17. सांगा म्हाका आतां सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर देवाच्या ह्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिवी येता काय कितें भाव भयणीन तुमी चड मोलादीक हांव आनी तूं आमी चड मोलादीक न्ही मेल्ली मोडी जीव आसले आमी मोलादीक न्ही ते मरोन तांचे पळय कितें करतात थंयसर मुर्ती उबारल्या ती म्हाजी उबारल्या ती न्ही हांव आनी तूं आमी चड मोलादीक. कितें बरयलां आयका बोंब्याक देवाच्या मंदिरा देवाच्या ह्या मंदिरा बराबर बोंब्याक गौरव दिवी येता गाय बोंब्याक गौरव दिवी येता गाय. आमी जिवंत देवाचे मंदिर आमी जिवंत देवाचे मंदिर या विशयान देवान सांगला तांचे मध्ये हांव म्हजें बिडार करतलो तांचे ते हांव म्हजें बिडार करतलो तांचे मध्ये जी येतलो तांचे सवे तांचे मध्ये तांचे ते हांव जी येतलो हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी पर्जा जातली विसरून काडलेली पर्जा. आतां समजायचें तुका आनी म्हाका आमचे थंय बिडार करता देखून बाप पूत आनी पवित्र आत्मा त्री एक देव. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जो असो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 2 वळ 13 22 पर्यंत वाचून काड. जेजू देवाळ शुद्ध करता सुदेवाची आतां साबारजण देवाळ शुद्ध करता म्हणटाना हेंच घट्ट धरलां. देवाळ शुद्ध करता जुदेवानी बांदिल्लें देवाळ शुद्ध करता. देवाळ कित्याक बांदिल्लें कित्या खातीर बांदिल्लें देवान येवंक बिडार करून गी त्या देवाळा भितर देवाक महिमा जावंक देवाची स्तुती जावंक देवाक वगळीक जावंक सांगा बदला कितें जावन आसा ती सुदेवाची पास्क परब लागीं पावलेली परब पेस्त जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो देवाळांत गोरवां बकरे देवाळ जे थंय देवाक महिमाचें आसलें बदलाक थंय कितें जालां शांत जाल्या. आनी आमच्या देवळांनी कितें जाता शांत जाता. पेस्तां परबे वेळा कितें जाता शांत जाता. आनी जेजू कितें करता तशें पळयतना आनी दुडू वाटयतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसता. पळय देवाक महिमान ना जेजूच्या नांवान सांगाता मेळना ते गोरवांच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्यात पारव्यांच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्यात दुडवाच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्यात बिझनेसाच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्यात. हे पळोवन आतां परच्या पर तेंच जालां भाव भयणीनो परच्या पर मिसांवाचो आयतार म्हणून तेंच जालां सांगाता मेळिल्ली एक तांती कोणाक मेळटा गी म्हणून एक केळ्ळें कोणाक मेळटा गी म्हणून एक आनी कालें कोंब कोणाक मेळटा गी म्हणून. आनी कितें त्या खातीर कितें त्या खातीर गी देवाळां त्या खातीर गी इगर्ज्यो त्या खातीर गी टेंपलां देव खंय दुब्बुळो गी सांगा. एक तांती इकून एक कालें म्हणटात केळें इकून एक बोबळें इकून एक घोसाळें इकून एक कारेत इकून एक वांयगी इकून तातूंत त्याग आसा की सांगा म्हाका. एका विधवेच्या कानीक थंय देव जेजू मेसवालो हांगा वटपणाचें कितें म्हणटात नांव जोडचे खातीर देवाच्या कामाक तुजो आनी म्हजो खरो त्याग आसा जे हांव जेविना जाल्यार न्ही ह्या बऱ्या कामाक हांव आज उपाशी रावन दिता तो त्याग. आज खंयची म्हजी भोंवडी आसली ही भोंवडी हांव कॅन्सल करता आनी तो हांव देवाच्या कामाक दिता हें टेंपल आत्मीक टेंपल बांदूंक हांव दिता हो त्याग.
म्हज्या पुताच्या दुयेच्या खासदाराक लाखा लाखांनी खर्चूच्या बदलाक साद्यापणान कशें आत्मीक रितीन हांव करता आनी तें सगळें उरयता आनी उरलो सगळो हांव देवाच्या कामाक दिता हांगा सुवार्थ परगट जावच्या कामाक तो त्याग न्ही हजारांनी लाखांनी करोडांनी करचून नांव जोडचें तो त्याग न्ही भाव भयणीन सगळ्या संवसाराक कळीत जावन दी तसलो दुडू आमकां नाका तसलो सोन उडल भावान सांगलें न्ही कोण तुका जेवणाक आपयता आपयल्ल्यान कसो तो दुडू जमयला अन्नाड्यान अनितीन या कोणाचें लुटून कोणाक फारून कोणाक दिवचें आसलें दिनासतना त्या जेवणान तूं भागीदार जाता तांच्या फातकांत तूं भागीदार जाता म्हणून कशें बऱ्यान सांगलां आज पळय आनी गे भाव खेळ कोळान जातात हांगा जेजू कितें करता देवळान भितर सरून चाबूक घेता आनी हे पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूकशें विणलें आनी तांकां सकटांक बकऱ्या आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले वांटवकाराचे मान ताणें ओमते घाले आनी तांची नाणी शिंपडायली पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो काडा ते हांगा सक्कड निखाळा खाडा ते सक्कड म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करी नाका बापाक समर्पीत जाले बापाक महिमन जावंक म्हणून तयार केले हे व्यापाराची सांत करी नाकात तवळ तुझ्या घराची उर्बे नाव लासता देखून हे उतार आज सगळ्यांच्या मतीन कसाच खंयसर कोपेलां खंयसर इगर्ज्यो खंयसर तेंपलां उबारल्यान ते बापाच्या माना खातीर महिमे खातीर जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर आमी उबारल्यान ती थंयसर केवळ ताका महिमान जायची कसलोच व्यापार जावनूच व्यापार बिझनेस हांगा जुदे उपराटल्यात तूं कशें करून कशें अधिकार आसा म्हण सांग म्हणटा आनी जेजू कितें म्हणटा सुदेव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें आसर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता जेजून कितें म्हणे जेजून तांकां जाप दिली हे देवाळ तुमी मोड घाला पळय आनी जेजून सांगता आनी उपराटले ते देवाळ तुमी मोड घाला आनी 3 दिसांनी हांव ते परत्यान उबारतलो सुदेवानी म्हणलें कितें हे देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तू ते 3 दिसांनी उबारतलो 44 वर्सां लागल्यान तांकां देवाळ बांदूंक पूण कित्या खातीर बांदिल्लें तांकां खबर ना आनी त्या देवळांत कशें देवाक महिमान जायचें म्हण तांकां कळीत ना पूण जेजू उलयल्लो आतां एका आपले कुडीच्या देवाळा विशयांत देखून ताणें म्हळें न्ही गे हें देवाळ तुमी पळयतात म्हणून पात्राचें पातर उर आसलो सगळें देखून कितले फावटी तें जेरुसलेमांतलें बांदिल्लें देवाळ नाश करून उडयलां नेबुकादनेझर आयलो ताणें नाश करून उडयलें ताजे उपरांत कोण बाबिलोनाचे कोण आयले तांणी नाश करून सुमार फावटी नाश करून उडयलें जाल्यार परतून बांदलें कोणा खातीर आज तुवें आनी हांवें आमी बांदिचें खंयचें देवाळ आत्मीक देवाळ तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देवान येवन बिडार करचे खातीर आनी तो खरेंच बिडार करता जाल्यार हेच्या पयल्या वचपांत थोडे मात्र ऐका एजेकिएल 47 वर्स 1 and 2 पयलें वाच उपरांत ताणें म्हाका मंदिराच्या दाराशी ह्या मंदिरांत हांव वळाचे भाव भयणी तें मंदीर सोडा तुमी फातरांचें मंदीर सोडा ह्या मंदिराच्या तावन वळाचे तुज्या दोळ्यांत वळाचे ती दैवीक दिश्ट तुज्या कानांत वळाचे ते म्हणटात देवाचे उतार आयकोवची ती तान तुज्या तोंडांत वळाचे देवाचे उतार आनी देवाक दिवची ती महिमा तुज्या हातांत वळाचे भाव भयणी त्यो बऱ्यो करण्यो बरी सेवा तुज्या पांयांत वळाचे दिवसाची येवंक ती कितें म्हणटात उर्बा धांवन येवची ती उर्बा हें सकट तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें वळाचे ते मंदिराच्या उमरा पंदातावन उदक भायर सरतलें कसलें उदक भायर सरायचें आतां आनी बांयतलें उदक नाका आमकां झरींतलें उदक नाका ह्या आत्मीक बांयतावन कसलें उदक भायर सरायचें कसली जर कुरपेची जर सताची जर मोगाची जर उजवाडाची जर शांतीची जर काकोलतीची जर समजता आत्म्याची जर जन्म्याची जर देखून तर हांवें सांगलें दर गितावन येता जिविताची जर सर्वांक देता जेजू जिविताची जर सर्गीन थावन येता जिविताची सर्वांक देता जेजू जिवीत ही जर वळाचे देखून तूं मुखली वळ 2 हे उदक मंदिराचे उजवे कुशी पंदल्यान वेदीचे दक्षिणेक वाटेन वाळटले मंदिराच्या पोंदातावन पळया न्ही हे मंदीर म्हणटाना भायर तावन भितर येवचें न्ही हांगा तुजें देवाचें हजारपण आसा जाल्यार बापा पुता पवित्र आत्म्याचें हजारपण आसा जाल्यार हांगा तावन वळाचे ही बांय कुरपेची बांय ही समजणेची बांय जानवाची बांय शांतीची बांय हांगातान वळाचे भाव म्हणजे जेजू तावन हेरांक वाडली की ना ती जेजूची खाकलो ताजे तावन वाडली की भायर तावन ताजे थंय आयली ताजे तावन
ताजो मोग ताजे तान वाडलो की भायर तो ताजे थंय येयलो. हांच थंयच तो आमच्या थंय भरास जाय आनी आमच्या थंय तो वाळास जाय. आनी उपरांत नवी वळ जंय न्हंय वाळटा खंयसर ती न्हंय वाळटा थंय सगळे प्राणी तांतू भोंवतात ते सगळे जिवंक शकतले आनी जायती मासली आसतली. पळय न्ही ही जर तूं जे थान वाळटा जाल्यार तुज्या भोंवतणी अशें कशें त्या उदकांत आशिल्ल्यो जिव्यो प्राण्यो मासल्यो विविध तराच्यो हय मू तशें तुज्या जिवितांत सगळें बरेंत वाळटा जाल्यार कशें जेजू भोंवतणी लोक आसलो तशें तुज्या भोंवतणी सगळें बरेंपणूच तुजे थावन येता देखून तुज्या भोंवतणी लोकांची खेट. आनी उपरांत वास मुखार 12वी वळ कित्याक न्हंयच्या दोनी कुशीच्या देगांचेर सगळ्या जिन्साचे फळ दिवपी रूख वाडटले. पळय न्ही तूं जेतान वाळटा जाल्यार तुज्या खुशीन उजव्याक दाव्याक आसल्या मुखल्यान फाटल्यान आसल्या तुज्या भोंवतणी आसल्या त्या सावळ्यांत वाडयल्या हर एका रुखात कितें जाता ताची पानां बावची ना. ते रूख कशे आसतात आतां तुमकां समजूनच्या खातीर सांगता. हांगासर खरेंच आमची आतां आमी देवाच्या उतर दिवच्या थंय ही जर वाडटा जाल्यार त्या वरवीं तुज्या सांगाता आसलेल्यांक कशें जायचें सदांय पांचवी आसलीं पानां बरीं वडोवंक सांगलें न्ही गी तो परजळ घे तो उर्बा गी ती उमेद गी ह्या कितें म्हणटात तो मनोभाव घे तें पवित्रपण घे भाग्यवंतपण घे आमचें तें वाडाचें आनी सडाचें भाव भयण. देखून आमी खंय भायर पळोवचें नाका आसतावना आमी फळ दिवचेंच आसलें. हाजे पयलें जायते फावटी आमकां आयकोंक मेळ्ळां आमी कसले रूख जायचे आनी की झाडां गी आनी की पालवी गी आनी की हें केलें म्हणटा तें फुलां मात्र गी फुलां ती कणस येवना गी कणस मात येवन रावल्या गी फळ दिवचें बरें जायचें म्हणून 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी दिवनूच आसाचें मू खंय वर्सां येवपोटी की तो आयिल्ल्या वेळार सोदून आयिल्ल्या वेळार तुजें तें म्हजें तें आमचें खंय एक पावटी न्हय केन्नाय हर एका घडी म्हणल्यार बरी ही फळां ताका मेळत जाय तो आयिल्ल्या वेळार. देखून केदाळा जाता हें तूं संपूर्ण तरान ताचें मंदीर जाताना ताचें टॅम्पल जाताना ताचें हजारपण तुजें थंय जाताना बाप तुजें तें पूत तुजें तें पवित्रात्मा तुजें तें येवन बिडार करतना खंडी जावन तुजें तावन वाळटली ती हे झरी एका घडयेक न्ही निरंतर त्यो वाळटल्यो आनी त्या झरींत जायत्यांक जिवीत मेळटलें. कशें आमी आयकलें ते रूख पांचव्या जावन 12 म्हयने फळ दिवचेच आसले मात्र न्ही त्या तूं उदकांत आसल्यो त्यो मासल्यो नाना तराच्यो मासल्यो बऱ्यो मासल्यो कश्यो जिवाळ मासल्यो जावन आसल्यो तशें तुज्या सावळ्यांत हर एकल्याक तें जिवीत लाभतलें. देखून हाका पयलें जायचें कितें म्हळ्यार ती जानवाय न्ही बापा पुता पवित्रात्म्याचें हजारपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें. देखून आमी जावया खरीं आत्मीक मंदिरां ताणें येवन तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करचे खातीर. ह्या खातीर ताणें आमकां वाट दाखयला जेजूस जावन आसा आमकां कितें म्हणटा मेल फांगत ताचो पाटलाव करया आनी ताणें संवसारांत आसतना जियेल्ली जिणी जियोंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन.
मुझ्या भावांनो आणि बहिण्यानं मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपत्वेदार देवा बापा मानता तसल्यान जामून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अमानकाने महिमे आमच्या नेके सभेच्या आदावाक सर्विस पोज मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या उतरा मारी पात खरेंच तू आमकां सत्कळीत केलाय. आम्ही जावन आसा म्हूण तुझें मंदिर देखून तुझें आजारपण आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत हर एक घडी बघूंक तू आमकां फावो कर. हे मागणें आमी करता हांव त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराचे उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरान ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोन्ही तिसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरी तुवें सगळें रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनेसालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंतपण उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दळवराचो सर्वेस्पो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा. ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय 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 जय. ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय ओ सर्गे तुका जय. बापा खरोच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कोट तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले देखून नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगट परगट जेजू मेलो जेजू जीवन झालो जेजू नव्या बापा जेच्या मरण आसा ताचे पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपण उडास करता. जिविता सोंडे सर्वांची काल्स तुका आमी समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कुड्यान रगत सवतला आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराखे प्रितमेच्या विस्तारलेल्या तुज्या पयस बेस म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ता समेत सोडून नामळ काल्ल्या बावट सोय आमचो बावट घट कर कर त्याचे कोटान आमी जेशें कर त्याचं उजवाडांत आमी सलाशें कर त्याचं दैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें तें पर जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदुतांनी सर्व कळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातखां भोगोस आनी आमकां तूं दाळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले सहताच्या कोट्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशांतले मारेकार केसे पिडेशिडेंतले सहताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशेंच सरितीच्या अपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय दजोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय खुशालकाय तशेंच ल्हानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज्य क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत तेलांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमान तिकांनी आमकां शांती देणे कोटान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकृत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमी जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता हांव ती आमच्या जट्ट्यांनी काय साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमी हांव तुमच्या भितर म्हाका पावना तुज्या सुखन म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमीन रावो सोमिया तुझ्या गोपाल हावला लेता ओळखनिया मोजा दोळ्या सोम्याये रावम तो ये पीड़ा कर मोजा कासा रावता सोम्या तुझा सावळे ऐकून तुझी पुत्रा रावता सोम्या तुझा येण्या येतो तुझा रावता सोम्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रावता सोम्या तुझ्या येण्या येतो मोजा घरा सोमिया तुझ्या जरी आवत्रेता ऐकून धनिया तुझ्या उतरा कृपा जियो कवे तुझा मोगा रावता सोम्या तुझा सावळे
तुझ्या सावळे ऐको तुझी उतरा रक्ता सोन्या तुझ्या येण्या येतो मोठ्या घरा. प्रार्थूया. बापा तुझ्या उतरावर या सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिसत्या तू आमकां कळीत केल्याय मात्र न्ही. सदां काळ तूं आमचे थंय जियेताय म्हणलें तें सत तुवें आमकां दाखोवन दिलां. देखून आमी जाय जाय तुजी खरी मंदिरां देखून सदांच पवित्रपणान जिवंक आनी तुजें हजारपण जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता त्याच तुजे पिता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचे विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच सांगासर येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचे देव आपलो आशिर्वाद घालूं वसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.